Praise the Lord. Hallelujah. एक घडीभर आमच्या दोन्ही हात उभारून आम्ही सर्व स्वतंत्रपणे स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुझी सुवार्ता परगट करूंक तुझे सर्गींचे आशीर्वाद बेसा म्हजे देवाने दी. तुझे पवित्र ज्ञान म्हाका बळोवन कर. सान फ्रांसीस सवेर बापा आज म्हजे खातीर तूं विनंती कर. सान फ्रांसीस आसिसी बापा तूं म्हजे खातीर विनंती कर. मरियम संत भक्त संगता मेळोवन हांगा हर एक शुक्रारा येवनच्या भुरग्यांचेर आनी आज ताणें दयल्या भुरग्यांचेर तुझ्या उतराची सकत देवंक जाय जाल्यार खुरपा तूं म्हाका भाव कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. मतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. मतेवाचो वांजेल आवस्वर 5 वळो 27-30 वळ 33-30 प्रद्वार करिनाका म्हणून पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण कोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दिश्ट लायता ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार करनी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडता जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कोडू यमकोणान घालन काणग्योचे प्रास तुजो 21वो तुवें होगडावन काणगेलो अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका फातकाक ओडता जाल्यार तो खातर्न काड आनी पयस उडय. तुजी सगळी कोडू यमकोणाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो 21वो तुवें होगडावन काणगेलो अदीक बरें. पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, सापूत घालन दिल्लें उतर मोडी नाका आनी सर्वेस्परा मुखार आण घालन बसयलें फारीक कर. पूण हांव तुमकां सांगता, सापूत घालचोच न्हय. आकाशाच्या नांवान सापूत घाली नाकात, कित्याक देवाचें शिया सांडतें. भुमीच्यान सापूत घाली नाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची म्हण येती. जेरुजलेमाच्या नांवान सापूत घाली नाकात, कित्याक व्हड रायाचें शहर तें. आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सापूत घाली नाका, कित्याक एकसे केस धवो वा काळो करूंक तूं शकनाय. तुमचें उलोवणें जायजय वय वा न्हय हाचे प्रास सडीत कितेंय आसल्यार तें देवसारांत हांव येता. आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां तुका सुमिया जेजू, होगळाप तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या आदवेंताच्या काळार आसा. क्रिस्तच्या येण्याक म्हणजे नतालांचें फेस्त, क्रिस्त जयंतीक आमकां तयार करना आसा. एक रेतेर सडावतो आमकां आंतरीक तयारी आमची काळजां तयारी करूंक आमकां आपोवणें दिता. आनी आमच्या काळीज म्हणल्या त्या गोठ्यांत जेजू जल्मोंक आशेता. म्हणजे ताका आमी जागो दी जाय आमच्या काळजांत. सडावत आमी पळयता क्रिसमस म्हळ्यार ह्या नतालांचें फेस्त म्हळ्यार बैलो आडांबारिल्लो सड. आमी डेकोरेशन करता, गर्दनाचो गोठो करता, लायटिंग्स घालता, वस्तुरां खाणं हें सकड तुमी परगांवाक पळयल्यार ह्या दिसांनी पुरो मॉलां श्रंगारवन आसतात. कित्याक म्हळ्यार क्रिसमस म्हण एक दाखोवंक. थोड्यांनी चिंतलां क्रिसमस म्हळ्यार कॅरल्स, क्रिसमस म्हळ्यार डेकोरेशन, क्रिसमस म्हळ्यार नवीं वस्तुरां. पूण क्रिसमस म्हळ्यार देव मनीस जालो गोरवांच्या गोठ्यान. आमकां कळीत आसा गोरवांचो गोठो म्हळ्यार त्या आतां इल्ले गोठे उणे जाल्यात. पयलें पुरो हळ्ळ्यांत गोरवांचे गोठे आसताले, मस्त गोरवां आसतालीं. आनी त्या गोरवांच्या गोठ्याक म्हणी तुमी गेल्यार पाटी येतना तुमी गोरवांच्या गोठ्याक गेल्यात म्हूण कळटालें. कित्याक म्हळ्यार त्या शेणाचो वास या त्या गोरवांच्या गोठ्याचो वास तुमच्या आंगार येतालो. दुकराच्या गुडाक गेल्यार तितलेंच दुकरा गुडाक वचून आयलो म्हूण सांगतात. बोकऱ्या सांगात एक 10 मिनटां रावल्यार पुरो तो बोकऱ्यांचो वास तुमकां लागता. तशेंच तुमी चिंता म्हळ्यार तसल्या एका वातावरणांत देव मनीस जालो न्ही रावळ्यारांत, भागार गोरवांच्या गोठ्यांत. त्या गोरवांच्या गोठ्यान कावणेर आमी गायता, त्या कवणेर बाळको निदला. म्हणजे
जीसस वॉज बॉर्न इन अठ्ठर पॉवर्टी. दुबळ्यामध्ये दुबळो तो जालो. कित्याक ती दुबळीकाय ताणें आमकां बापा थंय वर्षाक उपयोग केली. तर आज आमच्या काळीज म्हणलो हो गोठो थंय जेजून जल्मजे. एकलो फामाद बरयणार हर्नेस्ट येल्लो सांगता, हजारांनी लाखांनी आमी गर्दनाचे गोठे केल्यार जर क्रिस्त आमच्या काळीज म्हणल्या गोठ्यांत जल्म ना जाल्यार आमचें क्रिसमस वेस्ट. म्हणजे हाचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार एक परिवर्तन त्या व्यक्ती थंय, एक ट्रान्सफॉर्मेशन आमचें थंय जाय. नाजाल्यार वर्सान वर्स क्रिसमस येतलें आनी आमी फेस्ताचरण करतले आनी परत आनी एक वर्सा तयार रावतले. पूण हे दोन येण्याक आमी तयार, एक जेजूचे जल्मा दिसाक आमी तयार करता, दुसरें जेजूच्या येण्याक आमी अत्रेगून रावता. त्या खातीर आमचो बरवोसो संतोश भरीत बरवोसो ह्या दिसांनी सगळ्या आदवेंतां तुमी आयकूंक वाचपा. इजाया प्रवादी, बारूक प्रवादी, ह्या मिका प्रवादीच्या बुकांत हांव तुमी आयकतात, झेफानिया, आनी हे सांगतात आमकां बरवोसो ते दितात. त्या खातीर तुमी आयकल्यार ही वाचपां बरवोसेची वाचपां जावंक पावल्यांत. तर आज आमकां कळीत आसा ह्या कोवीड संकश्टार, ओमरिकॉन संकश्टार, हो संवसार विविध पिडेच्या संकश्टार अडचणेंत आसतना आमकां बरवोसो जेजू जावन आसा. जेजू आनी तेजें उतर जावन आसा, ती शिकोवण जावन आसा देवाच्या उतराची. त्या खातीर पवित्र सल्ल्यांत आमी आयकता, जर आज तुमी देवा स्वताळो आयकशात जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाकात, ती काळजां देवा थंय फाटी ये जाय. तर आज म्हजो संदेश इतलोच, ह्या रितीरींत आमी देवा थंय फाटी ये जाय. आमची काळजां मोना आमी देवा खातीर तयार करी जाय आनी पेल्या थंय मोगान आमी जिये जाय. त्या खातीर हांवें दोंगरा वयल्या प्रसंगांतले दोन विशय वाचले, एक प्रद्वारा विशयांत शिकोवण आनी एक फर्माणा विशयांत शिकोवण. एक आमकां सडावत तोपचें या लागचें या आमकां डिस्टर्ब करचें पातक जावन आसा लास्टफूल डिझायर्स, कामुकपणो, असल्यो ओडण्यो, आनी ह्या संवसारांत त्यो सडीत जाते येतात. आमकांच मॅनेज करूंक जायना. आमचे दोळे, आमचे मोत नियंत्रणांत ना. तर नियंत्रणा कडेन जाय जाल्यार देवाचें उतर, देवाचें शिकोवण कितें सांगता तें आमी आयक जाय. तशेंच आनी एक हांवें वाचलें, सापोत फर्माण घालचें. हाज्या विशयांत पोरन्या सोल्ल्यांत आमकां सिराकोसो ग्रंथ बायबल हाडला जाल्यार तुमी उक्तो करी येता. सिराकोसो ग्रंथ 23वो आवास्वर बारी सोंप्या रितीन आमकां एक शिकोवण दिता, बरी शिकोवण दिता. आज हांव तुमच्या लागीं वांटून घेता तो 23वो आवास्वर. थंय सुमार 5 विशया विशयांत तो आमकां प्रवचन दिता आनी जेजूय तोच विशय ताच्या दोंगरा वयल्या प्रसंगांत हाडटा. पयलो विशय प्रार्थना, दुसरो विशय सपोतू, तिसरो विशय पोजडी उतरां, चवथो विशय व्यभिचारी, 5वो विशय व्यभिचारीण. कित्याक ह्या वांजलाच्या वाचपाच्या आदाराचेर आमकां दिल्ली शिकोवण सिराकाच्या ग्रंथाची. आनी तुमी ध्याना खातीर हो सिराकोसो ग्रंथ हर एका आमच्या सवालांक जवाबी दिता. सिराकोसो ग्रंथ हाजो 23वो आवास्वर हांव तुमच्या खातीर वाचतां. 22वो आवास्वर वळो 27 तावन, म्हज्या उतरा वरवीं हांवें पडना जावच्याक आनी म्हजी जीब म्हज्या नासाच्या कारण जायना जावच्याक कोण म्हज्या तोंडाचेर पारो दवरीत. म्हज्या उतरा वरवीं हांवें पडना जावच्याक, म्हजी जीब म्हज्या नासाच्या कारण जायना जावच्याक कोण म्हज्या तोंडाचेर पारो दवरीत आनी म्हज्या वंटाचेर मोर मारीत. मनशाक खंडिती जावचें ना, पूण देवाक साद आसा. आमची जीब आनी आमचे वंट सत उलोवचें बरी करचें. 23वो आवास्वर सांगता, सर्वेस्परा म्हज्या जिविताच्या बापा आनी धन्या, म्हाका तांचे अधीन करी नाका, तांचे वरवीं म्हाका पडूंक दिनाका. तांचे अधीन म्हळ्यार कितें? म्हाका फोटी उलोवचे अधीन करी नाका, म्हजे जिबे वरी सुकोवन पडचे अधीन म्हाका करी नाका, म्हज्या वंटांनी फोटो उलोवच्यो बरी म्हाका करी नाका. म्हज्या अपराधांक दया दाखय नासता आनी म्हज्या खंयच्याच पातकाचेर दोळो धांपी नासता. कोण म्हज्या चिंतनाक चाबूक लायत आनी म्हज्या काळजाक जाणवायची शिस्त लायत. पळया, आज आमच्या चिंतपाक चाबूक
लावंक कोणाकी जायना. आमी पळयता घरा पाडे या रेडे आसल्यार तांकां कंट्रोल करूंक नाका दोरी घालता. चड उपाद्र केल्यार आमी कितें करता, गायक ताच्या गोमट्याक आनी पांयाक बांदता, म्हळ्यार ताका नियंत्रणाक हाडूंक. पळय मनजातीक आमी तशें करता, नियंत्रणाक जावं पुरो आमच्या घरांत जानवर आसा तांकां बांदून घालता की नियंत्रणांतल्यान सोडल्यार पिश्या बरी भोंवतात. आनी त्या खातीर हांगा म्हणटा कोण म्हज्या चिंतनाक, आज आमी पाड जावच्या खंयच्या वरवीं चिंतना वरवीं. चडावत पॉझिटीव चिंतपाक कोणाच्या मती देना, नेगेटिव्ह चिंतचें. चडावत आमकां पिडा आसची पळया, बरें चिंतचे वरून आमी वायट सायड चिंतचें. आज चिंतपा वरवीं मनीस नासता. कानाडी भाशेन सांगतात चिते म्हळ्यार उजो सत्ता मनुष्यान सुट्टले, चिंते जिवंत मनुष्यान सोडून तंते. म्हळ्यार चिंतपा जिवंत, उजो मेल्ल्या मनशा उलपायता. आमी हांगा गेल्यार कळटा न्ही, उलपायतात पळयतात तुमी कासिया कडेन. आनी जी चिंतपा जिवन मनशाक, ताका एंग्जायटी, डिप्रेशन, मानसीक पिडा, खंत बेजार हे सकट ताचें तें आसता. पूण ती ताका चाबूक कोण लावंक शकता. त्या खातीर मगो भाव भयण आज आमकां येवचें कितें भे चिंतपा वरवीं, पातक चिंतपा वरवीं. त्या खातीर आमची मोत नियंत्रणाक हाडूंक कोण सकत, आमची जीब नियंत्रणाक हाडूंक कोण सकत, आमचे ओंट नियंत्रणाक हाडूंक कोण सकत. कोण म्हज्या चिंतनाक चाबूक लायत आनी म्हज्या काळजाक जाणवायची शिस्त लायत. काळजाक पळय जाणवायची शिस्त आमच्या काळजान जाय जाय. नंतर म्हज्या गुन्यांव सडटले आनी म्हज्या पथकांची संख्या वाडटली. म्हजी चिंतना जर हांव कंट्रोल करना, नियंत्रणाक हाडना, म्हजे गुन्यांव सडटले, म्हज्या पथकांची संख्या वाडटली. म्हज्या दुस्मना मुखार हांव पडटलो आनी म्हाका पळोवन संतोसतलो. आमी पडटले हांव आनी वैरी म्हाका पळोवन संतोसतलो. वळू 4 सर्वेस्परा म्हज्या जिविताच्या बापा आनी धन्या. म्हज्या दोळ्यांक गर्विश्ट जावंक दिनाका. म्हळ्यार म्हज्या दोळ्यांक गर्विश्ट जावंक दिनाका. दुराशा म्हज्या तावन पयस कर. आज मनीस पडटा कित्याक ताच्या गर्वा वरवीं, हंकारा वरवीं. त्या खातीर हांव गर्वी जावंक म्हाका दिनाका. दुराशा म्हज्या तावन पयस कर, नाका जाल्ली आशा. त्या खातीर आमी म्हणटा अक्रम वडण्यो हुमटून उडय. म्हाका ती निराशा, दुराशा दिनाका. वळूसो कुडीच्या वंदवणेचो गुलाम जावंक म्हाका दिनाका. निर्लज्ज आशेचे अधीन म्हाका करिनाका. कुडीच्या वंदवणेचो गुलाम जावंक म्हाका दिनाका. आज आमकां कळीत आसा, आज आमी ह्या टेंपलांत आसा. हें देवाचें टेंपल, मंदिर पवित्र. आनी एक टेंपल म्हजी तुजी कूड पवित्र. पयल्या कोरिंथीकारा बरयल्ल्या पत्रांत 3 वासवर 16 आनी 17 वळो आमकां सांग पावलो सांगता, तुमची कूड देवाचें टेंपल. हें टेंपल तुमी पाड करूंक नजो. हें टेंपल तुमी तुमच्या चिंतपांनी, फोटये वरवीं, वायटांनी, तुमच्या नाका जाल्ल्या कर्तुवांनी पाड करूंक नजो. हें टेंपल तुमी पवित्रपणी सांबाळूंक आसा. त्या खातीर हांवें म्हळें ह्या टेंपलांत जेजू जल्मोवंक आसा. ह्या टेंपलांत आमी जेजूक स्विकार करूंक आसा. हें टेंपल आमी पवित्रपणी सांबाळूंक आसा. कुडीच्या वंदवणेचो गुलाम जावंक म्हाका दिनाका. निर्लज्ज आशेचे अधीन म्हाका करिनाका. म्हज्या सांगा, म्हज्या अपराधांक दया दाखयनासता आनी म्हज्या खंयच्याच पथकाचेर दोळो धांपिनासता. कोण म्हज्या चिंतनाक चाबूक लायत आनी म्हज्या काळजाक जाणवायची शिस्त लायत. नंतर म्हज्या गुन्यांव सडटले आनी म्हज्या पथकांची संख्या वाडटली. म्हज्या दुस्मना मुखार हांव पडटलो आनी म्हजो वैरी म्हाका पळोवन संतोसतलो. सर्वेस्परा म्हज्या जिविताच्या बापा आनी धन्या. म्हज्या दोळ्यांक गर्विश्ट जावंक दिनाका. दुराशा म्हजे तावन पयस कर. कुडीच्या वंदवणेचो गुलाम जावंक म्हाका दिनाका. निर्लज्ज आशेचे अधीन म्हाका करिनाका. पळय बायबलांत हें प्रार्थना. बायबल आमकां सांगता, सिराक आमकां प्रार्थना कशें करचें म्हण आमकां शिकयता. दुसऱ्या हांवें आतां तुमकां वाचलें, सपोता विशयान सांगता तो. 7व्या वळींतावन 11 वळी पर्यंत सपोत आमी कित्याक घालूंक नजो, सपोत कित्याक करूंक नजो, सपोता विशयांत आमकां सांगता. भुरग्यानो, हांव शिकयता तें आयका. जो कोण ही शिकोवन पाळटा
तो केदींच संपडून पडचो ना. देवाचें उतर आयकता तो संपूर्ण पडचो ना, दांटून पडचो ना. भुरग्यांना हांव शिकयता तें आयका. जो कोणी शिकोवन पाळटा तो केदींच संपडून पडचो ना. पातकी आपल्याच वंटा वरवीं पासान सांपडटा. पातकी आपल्याच वंटा वरवीं पातकान सांपडटा. निंदक आनी गरवी तांचे वरवीं आदलोवन पडटात. आज आमी पासांत सांपडोवंक आदलोवन पडोवंक कारण दुसरी न्ही. पातकी आपल्याच वंटा वरवीं, वंट म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा, तिसरो आवाज स्वर जकोबाचें पत्र आमकां सांगता, जिबे विशयान सांगता. बारी डेंजर खंय. आमच्या तोंडा भितर एक ल्हान जीब आसा, ताका कंट्रोल ना. ती AK-47 वरनी स्ट्रॉंग. ती कोणाक केदाळा गाळी दिजे तेदाळा दिता. तशीच आमची मोत. पातकी आपल्या वंटा वरवीं पासान सांपडटा. निंदक आनी गरवी. निंदक म्हळ्यार क्रिटिसिजम, 24 hours सांतून पडचें, निंदन करचें. गरवी तांचे वरवीं आदलोवन पडटात. तर आज आमी चिंती जंय हांव गरवी जावन जियेतांगी, कुडीच्या वंदवण्यांत जियेतांगी, ह्या दुराशेन जियेतांगी, निंदक आनी गरवी जावन जियेतांगी, तस जाल्यार काळजांत क्रिस्त जल्मना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. पळया, देवाचें उतरां बारी तीक्ष्ण. आमकां सुमया म्हणूंक सुलाभ, पूण ती फॉलो करचें जाल्यार बारी झिजू. आमकां देव सांगता आमी ती फॉलो करिजेत, नाजाल्यार आमी करेक्ट क्रिस्तांव जावन जियोंक साधना. वळू 9 सांगता, तुज्या वंटांनी सापूत घेवची सोय करिनाका, पवित्र देवाचें नांव काडची सोय करिनाका. आनी तेच झिजू ताच्या दोंगरा वयल्या शिकोवण्यान सांगता. पण कशें पवित्रत्म सिराकाक प्रेरण केल्लो पवित्रत्म्याद्वारे जेजू आमकां शिकोवन दिता. तुज्या वंटांनी सापूत घेवची संवय करिनाका. थोड्यांक सापूत घेवची संवय, तो कोण करकळसो सा लॉरेस पळयतलो, सांत आंतोन बाब पळयतलो, ताका दुसरें कांय काम ना. पळय, आज थोड्यांची सापूत, काल एक ल्हान झगडें जावन दी शेजाऱ्या कडेन कोणा कडेन, तो पळयतलो, ताका पळोवंक वता आसा. पयलीं तूं पळय. तुज्या वंटांनी सापूत घेवची संवय करिनाका, पवित्र देवाचें नांव काडची संवय करिनाका. दुसरो उपदेश कितें सांगता? देवाचें नांव व्यर्थ काडी नाका. व्यर्थ म्हळ्यार कितें? तूं आळसायेन पडटना, जांबोळ्यो काडटना देवाचें नांव थोड्यांक आपोवचें संवय आसता, बेश्टें काडी नाका. देवाच्यान गॉड प्रॉमीस. खंयच्याक गॉड प्रॉमीस? त्या खातीर म्हणटा, तुज्या वंटांनी सापूत घेवची संवय करिनाका, पवित्र देवाचें नांव काडची संवय करिनाका. म्हळ्यार नांव तुवें तें पाड करचें न्ही, देवाचें नांव व्यर्थ करचें न्ही. ताका अर्थ आसा, ताका सुडका आसा. कित्याक? जशें सदां मार कातेल्या गुलामाच्या आंगार वळ आसतात. पळय, गुलामाच्या वळ म्हळ्यार आमकां कळटा ते मार कातेल्याच्या आंगार वळ आसतात. तशें पवित्र देवाच्या नांवान सदां सापूत घेता तो पातका वेळ आसूंक शकचो ना. पवित्र देवाच्या नांवान सापूत घेता तो पातका वेळ आसूंक शकचो ना. साहित्य फावटी सापूत घेतलो मनीस आपणाक खोटेपणान भरता. पळय, कोण भियेता? सापूत घेवचो खोटेपणान भरचो मनीस भियेता. त्या खातीर धैर्यसो मनीस भियेना. करेजियस पर्सन और वन हू हॅज करेजियस कॉन्शियन्स, ही विल नेवर गेट वरीड. आज आमचे थंय धैर्याचें एक अंतस्करण आसा. जंय आमी पुकेला न्ही. जायते फावटी सापूत घेतलो मनीस आपणाक खोटेपणान भरता. कर्ग ताच्या घरांत हांव केदींच पयस वयचें ना. म्हळ्यार सापूत घेवच्या मनशाच्या घरांत हांव कर्ग पयस वयचें ना. आपणें घेतिल्लो सापूत नेणारपणान तो पाळिना जाल्यार ताचें पातक ताचेर आसतलें. सापूत घेता तें ताणें पाळी जाय, आंगूण घालता ती ताणें पाळी जाय. तो सापूताची पुरवा करिना जाल्यार तो दोड्यान पातक करता. त्या खातीर सापूत घेवची संवय करिनाका, जेजू आमकां सांगता. तो फडकिरो सापूत घेत जाल्यार एका वेळार फडकिरो सापूत म्हळ्यार हांवें कर्ण सुकोवन घेवच्या खातीर देवाचें उतर बायबल आपूण सांगता हांवें करूं ना म्हणून. फडकिरो सापूत घेत जाल्यार तो केस्ती विण आसचो ना, कित्याक ताचें घर विघ्नांनी भरतलें. पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता, तुमी द्वितीय नियम 28 स्वर वाचल्यार देवाचें उतर म्हणजे देवाचें उपदेश पाळटना आमकां आशिर्वाद. देवाचें उतर आमी जर तर पाळिनाव, या उपदेश पाळिनाव, ताच्या फाटल्यान ऑटोमॅटीक आमकां आमच्या अविधीपणाक लागून येवचें कितें तें केस्त आमकां वाचूंक मेळटा.
त्या खातीर हांव सांगता तो फुडकिरो सपूत घेत जाल्यार तो केस्ती विण आसचो ना, कित्याक ताचें घर विघ्नांनी भरतलें. आज मुझे घर विघ्नांनी भरलांगी. आज आमकां सुटका आसा. कोणा तावन? जेजू तावन कुमसार आसा आमकां. जेजू आमकां सुटका दिता. प्रेज द लॉर्ड. मुखलीं उतरां आमी पळयता 12 तावन 15 वळी पर्यंत पोजडी उतरां. एका जिन्साचें उलोवणें आसा आनी त्या मरणाक सर करूं येता. जकोबाच्या वारिसा मदें तें आसचें न्ही, कित्याक भक्तिवन मनशां तांचे तावन पयस रावतात, तीं पातकान लोळनात. म्हणजे एका जिन्साचें उलोवणें आसा, साबार नमण्याचें उलोवणें आसा संवसारांत. आनी तें मरणाक सुरू करी येता. कसलें उलोवणें पळया. जीब आमकां जीव राखता, जीव नासी करता. जिबेक जकोब सांगता जीब एक किटळा बरी, उलोवणें किटळा बरी. मोगाळ उलोवणें एकल्याक गूण करीत, रागाचें उलोवणें, क्रोधाचें उलोवणें एकल्याचें जिवीत पिड्ड्यार करीत. त्या खातीर एका जिन्साचें उलोवणें आसा आनी तें मरणाक सुरू करयेत. जकोबाच्या वारिसा मदें तें आसचें न्ही, कित्याक भक्तिवंत मनशां तांच्या तावन पयस रावतात. नाका जाल्लें उलोवणें तावन भक्तिवंत मनशां पयस रावतात. तीं पातकान लोळनात. ओळो 13. हलकी आनी पोजडी उतरां वापरची संवय करिनाका. हलकी आनी पोजडी उतरां वापरची संवय करिनाका, कित्याक तसल्या उतरां वरवीं तूं पातकान पडटलो. थोड्यांचें तोंड काडल्यार हलकी उतरां, पोजडी उतरां, नाका जाल्लीं उतरां. आनी हीं उतरां कितें जातात? आज मनशाचें कॅरेक्टर ते उतरां दाखयतात. घरा जावं पुरो घोव जावन आसलो, बायल कसलीं उतरां यूज करता, बायल घोवाक यूज करता असलीं उतरां. ह्या भुरगीं, ह्या आवय बापूय भुरग्यांक, ह्या सेस समारांक हलकी म्हळ्यार ह्युमिलिएट करची एकल्याक उतरां. सबार पोटी आमचीं उतरां कसलीं? मोगाळ मोवाळ उतरां न्ही जावन आसा तीं. हलकी, हलकुचें, सकल घालचें. काम करच्या जाग्यार जावं पुरो, इस्कॉलान शिकच्या जाग्यार जावं पुरो, या टीच करच्या जाग्यार जावं पुरो, हलकी. तितल्या मातें पोजडी उतरां वापरची संवय करिनाका, कित्याक तसल्या उतरां वरवीं तो पातकान पडटलोय, तूं पातकान पडटलोय. व्हड मनशा मदें तूं बसून आसतना तुज्या आवय बापूयचो उगडास दवर, तांचो मोग उगडास दवर, तांचे त्याग उगडास दवर. नंतर तूं तांचे मुखार तुकाच विसरतलोय आनी एका मुर्ख भाशेन चलतलोय. मागीर तूं जल्मूंक नातलोय जाल्यार बरें आसतें म्हणून तूं चिंतलोय आनी तुज्या जल्माच्या दिसाचेर शिराप घालतलोय. ज्या मनशान पोजडी उतरां उलोवची संवय केल्या तो मनीस आपूण जियेसर ती मोडूंक शकचो ना. ज्या मनशान पोजडी उतरां उलोवची संवय केल्या तो मनीस आपूण जियेसर ती मोडूंक शकचो ना. म्हळ्यार ताका तें हव्यास जावन गेला, संवय जावन गेल्या. आनी आमकां मार्क सांगता, मार्कोचो वांजेल 7वो अवस्वर वळू 14 तावन वळू 23. मनशाक मेळयता त्यो वस्तू खंयच्यो? परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं पळोवन जेजू सांगूंक लागलो, आयका तुमी समेस्त आनी हांव तुमकां सांगता तें समजून घेया. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनुष्य तावन भायर येता त्या मनशाक मेळयता. ताजे उपरांत जेजू सांगता, शिस्ताच्या खाली विचारतात त्या वापरीचो अर्थ सांग. जेजू म्हणूंक लागलो, पूण मनुष्याचे भितर तावन कितें भायर येता तें मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनुष्याच्या काळजा तावन भायर सरता तें हें खोट्यो आलोचन्यो, प्रदुवार, अनैतीक संबंध, सोरी, कुनू, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बसकळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेंपण. ही सर वायटां मनशाच्या भितर तावन भायर सरतात आनी मनशाक मेळयतात. कितें आमकां मेळयतात खंय? खोट्यो आलोचन्यो, प्रदुवार, अनैतीक संबंध, सोरी, कुनू, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, बसकळपण, मोसोर, निंदा, गर्व आनी पिशेंपण हें आमकां मेळयतात. तर असलें मेळेपण आमचे भितर आसलें आज नितळ करूंक क्रिस्त येता. ज्या मनशान पोजडी उतरां उलोवची संवय केल्या तो मनीस
आपूण जियेसर ती मोडूंक शकचो ना. तर आज आमी दृढ निर्धार करूंक आसा, एक निर्णय करूंक आसा, आमी बरी मोवाळ मोगाळ उतरां उलोवची व्यक्ती जायजय, समाधानीची सोंसणीकयची व्यक्ती जायजय. त्या खातीर पाऊल सांगता पवित्रत्वेची फळां कशीं देणी खंयची म्हणून. ही फळां आमच्या जिवितांत दिसत जाय. तो एक खरो क्रिस्तांव जावंक पावता. ताज्या उपरांत सिराक आमकां 2 विशय हांवें आज वाचले तुमकां. मातेवाचो वांजेला तावन वाचले तो विशय आमकां प्रद्वारा विशयान शिकोवन प्रद्वार करिनाका म्हूण पुर्वजान सांगलें, तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण कोट्या आशेन एक स्त्रियेचे दीस लायता ताणें आपल्या काळजांत तिचे कडेन प्रद्वार करणी जाला. तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक वडता जाल्यार तूं खोंकून काड आनी पयस सोडय. तुजी सगळी कूड एमकोणान घालून खाण घेवचे प्रास तुजो एक विस्वो होगडावन घेवचें अदीक बरें. तुजो उजवो हात तुका पातकाक वडता जाल्यार तो कातरन काड आनी पयस सोडय. तुजी सगळी कूड एमकोणाक वेचे प्रास कुडीचो एक विस्वो तुवें होगडावन काण गेलो बरें. हें आसलें तशें पडलें जाल्यार आमी हांगा एक दोळो एक हात एक पांय नासतना बसतें आसलें हांव. आमी आज वाचून उरले हांव जाल्यार आज देवाची काकूट आयचे दुसऱ्या आयताराचे वाचपा सांगता. देवाची काकूट, देवाचें नितीवनपण कितलें गे पळया. आज देव केदो व्हरतो गे पळया आनी देव कसो आमकां सांबाळटा गे पळया. आनी ह्या वाचपाच्या आदाराचेर हांव सिराकचो ग्रंथ बूक वाचतना म्हाका मेळ्ळेलें उतरां ओळ 23:16 तावन 27 पर्यंत दोनी विशयां सांगता. दादल्या विशयां ती सांगता, बायले विशयां ती सांगता. एक दादल्यान कशें जियेजय, एका बायलेन कशें जियेजय, कशें पवित्रपणान आमी जियेजय म्हूण आमकां आपोवणी दिता शिदूच्या दोंगरा वयल्या शिकोवण्याच्या आदाराचेर. आमी नियाळया. 2 वर्गाचे मनीस आपलीं पातकां सडयतात आनी 3ऱ्या वर्गाचे मनीस आपणाचेर क्रोध मागून घेतात. वायट वंदोवणी जळत्या आखठ्या बरी. आखठ्या म्हळ्यार आमकां कळीत आसा उजो. आमी लांकूड उजो घाल्यार थंय उजो पालवल्यार जळते आसता, म्हळ्यार ते इंगळे तितले स्ट्रॉंग आसतात. वायट वंदोवणी जळत्या आखठ्या बरी. ती वंदोवणी भितर आमचे भितर आसता आनी आमकां ती हलयता धलयता. आपलें भस्म जायसर ती पालवना. कितें करता? आपलें भस्म जायसर ती वायट वडणी पालवना. आपली कूड व्यभिचाराचे अधीन केल्लो मनीस उज्यान ताचें भस्म जायसर तमसोना. त्या खातीर तुजी कूड पवित्र आनी आमकां कळीत आसा काजाराच्या साक्रामेंतांत पती पत्नीचो संबंद पवित्र, देवान दिलें आशिर्वाद. ताच्या भायर उपादेश प्रद्वार करिनाका, व्यभिचार. त्या खातीर उज्यान ताचें भस्म जायसर तमसोना. व्यभिचारीक हर एक जिन्साचें खाण रुचीक लागता आनी मोरा पर्यंत ताका पुरो जावचें ना. मोरा पर्यंत ताका पुरो जावचें ना म्हळ्यार तसल्या कोट्या संवसारांत कोट्या वडण्यांनी ते जियेतात. पळय आज बरो संवसारी आसा, खोटो संवसारी आसा. बरी माज्जी आसा तर खोटी माज्जेय आसात. आमकां बरें संगीती आसा, खोटें संगीती आसा. संवसारांत बरेंपणी आसा, खोटेपणी आसा. विंचून काडची जबाबदारी आमची. देवाची भुरगीं आमी चिखलांत ह्या त्या केदांत आमी पडचे न्ही, भगार चिखलांत आमी भायर येवचें. ओळ 18 आपल्या लग्नाच्या अंतुळना विरोध पातळ करतलो मनीस. आपल्या लग्नाच्या अंतुळना विरोध पातळ करतलो मनीस आपणाक म्हणटा, म्हाका कोण पळयता, म्हजे भोंवती काळोख आसा, वण्टी म्हाका लिपयतात, कोणूच म्हाका पळयना, हांवें कित्याक चिंता करूंक जाय. पळय हें हांकारी गरवी काळीस. हांकारी गरवी म्हणटा देवूच सुना. 10 स्वर 4थी ओळो किर्तन सांगता गरवी हांकारी सांगता देवूच सुना. पूण बायबल आमकां सांगता म्हाका कोण पळयता, म्हजे भोंवती काळोख आसा, वण्टी म्हाका लिपयतात, कोणूच म्हाका पळयना, हांवें कित्याक चिंता करूंक जाय. डोंट केअर करिनाका देवा मुखार. बोवर तो देव म्हज्या पातकांक लक्ष दिवचो ना. तो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. कोण? ह्या संवसाराचो फकत मनशाच्या दोळ्यांक भियेता. पूण सर्वेस्पराचे दोळे, आयका, सर्वेस्पराचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत. सर्वेस्पराचे दोळे सुर्याप्रास 10,000 वांट्यांनी परजळीत. तो हर एक पळयता, ताका हर एक कळीत आसा. सूर्यप्रास 10,000 प्रास ते परजळीत म्हूण तो मनीस नेणा.
त्या मनशाचे सालीची हरी एक कूस पळयतात आनी बोव गुपीत कोनशांनी नदर मारतात. देव आमची साल पळयता, आमचें गुप्त जिवीत पळयता. भायल्यान लोक पळयता, कोण आमचें गुप्त जिवीत देव पळयता. आनी सगळ्यो वस्तू रसच्या आदी ताका तांची वळख आसली आनी तांचे रसप जाल्या उपरांत ताका तांची आजुनी वळख आसा. म्हजी तुजी वळख, म्हजी तुजें जिवन देवा मुखार उक्तो आसलो बूक जावन आसा. कित्याक आमचो जीव ताजे तावन आयिल्लो जावन आसा. आमी ताचे थंय फाटी येतले हांव. आमी आमची आस्त न्हय. त्या खातीर पाऊल सांगता, तुमी तुमचीच वस्त न्हय, तुमी तुमचीच आस्त न्हय. तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया. 7वा स्वर 23वी ओळो, पयल्या कोरिंथीकारा बरयलें पत्र, तशेंच पयल्या कोरिंथीकारा बरयलें पत्र 16वा स्वर 19 आनी 20 सांगता, तुमी मोलाक घेतलेली जावन आसात. कले मोलो देवाची जेजूची अमोलीक रगत. असल्या मनशाक शहराच्या रस्त्यांचेर शिक्षा लायतले, ताणें चिंतिनातले घडये ताका धरून व्हरतले. म्हळ्यार अर्थ ताचें पिड्ड्यार जिवीत जातलें. मुखार सो सांगता, एक स्त्रिये विशयान व्यभिचारीण आपल्या दादल्याक सोडून आनी एका दादल्या उदेशी ताका एक वारीस उपसोवन दितले. स्त्रियेची गत येसपरी जातली. पयले सुवातेर तिणें बोव वर्त्या देवाच्या धर्मशास्त्राचें उल्लंघन केलां. दुसऱ्या सुवातेर तिणें आपल्या दादल्या विरोध गुन्यांव केला. तिसऱ्या सुवातेर तिणें व्यभिचारान मस्ती केल्या. पळया कितें जाता. एकदा वेळा आमी आज जेजूचें उतर आयकल्ल्या प्रमाणे विरोध केला जाल्यार ती बोव वर्त्या देवाच्या धर्मशास्त्राचें, देवाच्या उतराचें, देवाच्या उपादेशाचें उल्लंघन जाता. हांव उल्लंघन कर जियेतांगी. तिणें आपल्या दादल्या विरोध गुन्यांव केला. तिणें व्यभिचारान मस्ती केल्या आनी एका दादल्याच्या भुरग्याक जल्म दिला. तसले स्त्रियेक सभे मुखार हाडटले. तिच्या भुरग्यां विशीं झडती जातली. तिची भुरगीं पाळां घेवची नात, तिचे फांटे फळां दिवचे नात. शिराप पडलेलो उगडास ती सोडून वेतली. तिचो कळंक केदींच पुसून काडूंक जावचो ना. हो कळंक केदींच पुसून काडूंक जावचो ना. पूण आज आमकां देवान जेजू दिला. आमचे कळंक तो पुसून काडटा. आमचे गायी तो बायबल आमकां सांगता, किर्तन 140:7-3, पापसल्ली काळजां तो बरी करता, गायी तांचे बांदता. आनी जेजू आमकां गूण करता. जेजूचें रगत आमकां नितळ करता. जेजूच्या नांवान आमकां बोगसाणें लाभता. सर्वेस्पराक निमाणें आमकां एक सारांश म्हणल्यार बरी दिता. सर्वेस्पराक भियोन चलचें प्रास अदीक बरें आनी ताज्या आज्ञांक पाळो दिवचे प्रास अदीक मादूर दुसरें कांयच ना. तर आज आमी खंयच्यान संतोश पावो जाय. सर्वेस्पराच्या उतरान संतोश पावो जाय. आज क्रिस्त म्हज्या काळजान जल्मवचो म्हळ्यार मरियेन तें उतर काळजान कशें जागोवन दवरलें, तशें आमी तें उतर काळजान जागो दवरी जाय. आज आमी देवाचो ताळो आयक जाय म्हळ्यार देवाच्या उतरांत आमी देव जाय. वी हॅव टू लिसन टू द वॉयस ऑफ गॉड. वी आर वरीड अबाउट द नॉयस ऑफ द वर्ल्ड. आज सगळो गालोटो टीव्ही उक्ती गेल्यार सकाळी जावन सांज पर्यंत अमेरिकनांनी की येवना, ते पावोन जालें, मोरोन जालें, सकट कन जालें, पूर्ण जालें. प्रेज द लॉर्ड. पण समाधान आसा. आज आमकां नॉयस, वर्ल्ड इज फुल ऑफ नॉयस. पूण देवाचें उतर आमकां कितें दिता. देवाचें उतर आमकां सुटका दिता. देवाचो ताळो आमी आयक जाय. सर्वेस्परा भियोन चलचें प्रास सर्वेस्परा भियोन चलचें प्रास अदीक बरें आनी ताज्या आज्ञा पाळो दिवचे प्रास अदीक मधुर दुसरें कांयच ना म्हणून तिचे नंतर उरलेल्यांक कळीत जातलें. तर आमी म्हणटा देवाची भिरांत खंयचेचें मूळ, जाणवायेचें मूळ. हाजो देव भिरांतांतलो व्यक्ती हे सकट करता. आज आमी हांगा येता मागण्या कित्याक? त्या देवाच्या भिरांतीन आमी जियेता. भिरांत म्हळ्यार संवसाराची भिरांत न्हय, तो मोग. देवाक आमी फाटी येता. देवाक आमी वळखता. देवाच्या मोगान आमी भरता. त्या खातीर सर्वेस्परा भियोन चलचें प्रास अदीक बरें कितें आसा. ताज्या आज्ञा पाळो दिवचें प्रास अदीक मधूर कितें आसा. दुसरें कांयच ना म्हूण तिचे नंतर उरलेल्यांक कळीत जातलें. पळय मोगोचे भाव भयणीनो, हांव तुमकां आपोवणें दिता. ह्या आदवेंतांत साथ जाता जाल्यार कशें तुमी किर्तनां वाचतात, तुमी सिराकाचो बूक वाचात. सिराकाचो बूक आनी नवो सल्लो तुमी पळयल्यार बारे लक्ती संबंद आसा. जेजू कितें शिकोवन दिता आमकां हांगा शिराका की देवान उगडापी केल्ली जावन आसा. त्या खातीर हांवें तुमकां दोंगर वयलो प्रसंग 2 विशय काडून सिराकाच्या 23व्या आवास्वरान तुमकां दाखयले.
मग भाव भयणीनो, आज आमी एक निर्धार करूंक जाय. आमच्या निर्धाराचेर देव आमकां आशिर्वादीत करता. देवाचो ताळो आमी आयकोंक जाय. आज आमकां कळीत आसा ह्या मज्जेच्या संवसारांत आमी आसा. देवाच्या ताळ्या वरनी ते दुसरे ताळे आमकां उपाद्र दिते आसात, आमकां ओडणेनी ओडते आसात. संपुऱ्या संवसाराची मज्जा आमच्या हातांत आसची. मोबायल आमकां देवा तावन सबार पावटी, मागण्यांत तावन सबार पावटी, आमच्या वैयक्तीक बऱ्यापणांत तावन आमकां पयस व्हरूंक साद आसा. ती पाड न्ही, पण आमी उपयोग करची रीत पाड जावंक पावता. त्या खातीर आज देवाचें उतर आमी आयकलें. देवाचें उतर आमकां सुडका, भलायकी हाडटा आनी आशिर्वाद हाडटा. आमी सकड उबी रावया. दोनी हात काळजाचे दवरा. एक घडीभर आमी दोळे धांपया. आज देवा समोर आमी हांगा उबी रावल्या. कितलोसो लोक ह्या 2 वर्सांनी हांगा आसलो लोक अवचित कोरोना तसल्या कर्गाक बली जावन गेलो. उतर पर्यंत जियेन आसतना हृदयरस सबार आमची मोगाची गेली. तांच्या आत्म्या खातीर आमी मागया. आज आमकांय जावंक बरो असली पिडा आयली. थोडे दीस आमी क्वारंटायन रावल्या, आस्पत्रेक गेल्या. देवान आमकां राखलें जाल्यार कितेंनी एक मिसांव करूंक देवान आमकां दवरलां. ती गेल्ली निर्भागी न्ही, बगार तांचें मिसांव मुग्ध जालें. देवान तांकां आपोवन व्हेलें. ती देवा थंय आसात म्हूण आमची पातयणी. आमकां दवरलां जाल्यार देवान एक मिसांव आमचें आनिकी करूंक आसा. आमचे द्वारी तो तें संपूर्ण करूंक आशेता. तर आज आमी एक निर्धार घेवया. ह्या अद्वेंताच्या काळार आमी आसा. हो अद्वेंत जावं दी आमकां परिवर्तन असो. आज आमी आयकली मागणें, आमी आज आयकली सपोतू, पुजडी उतरां विशांत, व्यभिचारिणी विशयान शिकोवन आमकां आशिर्वादीत करूं दी. आमची चिंतपां नितळ करूं दी. आमची मनां नवी करूं दी. आमचें काळीज आशिर्वादीत करूं दी. जेजू, तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका तूं नितळ कर. हांव अस्कत, हें अस्कत जिवीत, अस्कत कोडू, अस्कत मोतू म्हाका सबार पावटी तुजे तावन पयस ओडटा. ओडण्यो नाडटात, ताळणेच्या पासांत हांव सांपडटां. परतून परतून हांव सुकोवन पडटां. म्हाका जाय आत्मीक घटाय, म्हाका जाय आंतरीक धैर्य, म्हाका जाय आंतरीक पिकोवण. आज तूं म्हजे थंय ये जेजू. आज तूं म्हजे थंय राव जेजू. आज तूं म्हाका अभिशेक कर जेजू. दुनियेंत आमच्या काळजाचें दवर न्हू. हांवें गायल्या नंतर तुमी गावया. ना पापी येसुवे करुणी तुरी रे. सांग आता. ना पापी येसुवे करुणी तुरी रे. ना द्रोही येसुवे क्षमेया नीडी रे. ना द्रोही येसुवे क्षमेया नीडी रे. ना पापी येसुवे करुणे तोरी रे. ना पापी येसुवे करुणे तोरी रे. ना द्रोही येसुवे क्षमेया नीडी रे. ना द्रोही येसुवे क्षमेया नीडी रे. हात वयर उबारून. ना पापी येसुवे करुणे तोरी रे. करुणे तोरी रे. ना द्रोही येसुवे. ना द्रोही येसुवे क्षमेया नीडी रे. क्षमेया नीडी रे. एक मोठी वडा ताळ्यान
ना पापी येसुवे या सुका करा बरी मागया करुणे तोरिरी ना द्रोही येसुवे ना द्रोही येसुवे क्षमया नीडिरी हालेलुया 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 बड्या ताळ्यान जेजू तुझ्या नावानं हांवें शिकयला तुझे उतर जिवे आनी खरे ते उतर इसाया 50:5-10-11 सांगल्या प्रमाणे ते ताची हरियत खुशी फाळटा ते उतर परिवर्तन हाडटा हे परचेचेर आशीर्वाद घाला हे परचेचेर हे उतर ताका सुटका हाडून दी तांचे काळजा मना नवीकृत जावं दी का ह्या आदवेंताच्या काळार काळीज ताचे नितळ जावं दी मना नितळ जावं दी आमचे वयर तुजो पवित्र आत्मा धाड जेजू हरी हे पातका हुमटून उडय जेजू त्या सगळ्या पातकावर आवर्षण येऊन दी जेजू आम्ही पवित्रपणान जियोवको आमकां अभिषेक कर जेजू टच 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 हवा हायर बोनस लॉर्ड हाला महाराज ब्रशारा बलकर चंदरी यारा बरा हाल फकोरा हाल मारे शिरा लॉर्ड रे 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 थैंक यू लॉर्ड प्रेज यू लॉर्ड ग्लोरीफाई जीसस हे पुरके अभिषेक कर टच ब्लेस देम हील देम लॉर्ड आणि तुझ्या शिकवण्याच्या आधाराचे आशीर्वादित कर जेजू हालेलुया Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus.